ओके बरं या दिवसाने आज म्युन्सिपालिटी एरियान आसात आणि वॉट मिक्सिंग चलू आसा कितें सांगता आयज म्युन्सिपालिटीन आसा आनी म्युन्सिपालिटीन आयज आमच्या हॉट मिक्स कित्याक हे हॉट मिक्स आमच्या पावसा पयलीं आनी जाता तितले आमचे सगळे पेडण्याचे रोड खंयचे आमकां अर्जंट जाय पळय ते आयज आमी सगळे कंप्लीट करून घेवपाचे आसा आनी पावसा पयलीं चडशे रोडांचे आमी जे हेज्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं जावपूच नासले रोड आयज जे कंप्लीट जाता ताका लागून सगळे रोड ऑलरेडी इंटरनल रोड पासून हांवें सगळे हॉट मिक्स घेतलेले आसा आनी आयज हे आमचो म्युन्सिपालिटीचो तशेंच आमच्या मालप्या ते न्हयपाक टू मालप्या आनी म्युन्सिपालिटी आख्खो रोड आमी हॉट मिक्स जाता फास्ट टायम पावसा पयलीं घेतलेलो आसा अशीच कामां आसतलीं जी आयज पेडण्यां खूब वर्सां जाली जे खूब उलोवन दाखयताले पूण कामां करून दाखयनासले ताका लागून आमी हांव चड उलयना कामां म्हाजी चड आसता ताका लागून अशीच तेची इतलीं वर्सां जी कामां जावंक नासली ती आतां हातीन घेतलेली आनी जाता इतले फास्ट आमचो डायनेमीक CM प्रमोद सावंत तातूंत खूब सपोर्टींग आसा आनी बरो सपोर्ट करता पेडण्याक लागून जे रोड स्ट्रीट लायट्स बाकीच्यो गोश्टी सगळ्यो उदकाचे वचून जे आयज तेणी आयज सपोर्ट दिवन आयज आमच्या पेडण्याक सगळे तुमच्या हे क्लियर केल्ले आसा आनी अशीच कामां म्हाजी फुडेंय बी अशीच आसतली तुमच्या म्युन्सिपालिटी एरियान काम सुरू जालें कितें सांगू शकता हे हॉट मिक्स जाला गटाराचे कामां बी चालू करतले सोमार पासून दिसपाचे आनी बेगींतल्या बेगीन ते सोंपय करतले नमस्कार सगळ्यांक आयज खूब बरें दिसता की आमचे सगळे फूल पेडण्यां इंटरनल रोड आहात मेन रोड आहात ते आयज सराच्या हस्ते म्हणटा तशें सराच्या हितून आयज सगळे हॉट मिक्स जातात सो सराक हांव खरंच थँक्यू म्हणटा कारण फाटल्या वर्सा ह्या रोडांनी फूल सगळे खड्डे पडून भरपूरशे एक्सिडेंट जावं इवन म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां खड्डे पडून भरपूरशे एक्सिडेंट जाल्लेले आसात सो ताका लागून हांव सराक आयज खूब थँक्यू म्हणटा आनी कारण सगळ्या जनते कडेन आयज सराक थँक्यू म्हणटा की आयज मेन रोड सगळे हॉट मिक्स जाल्लेले आसात अशीच सराच्या हस्ते भरपूरशीं कामां आमच्या जी पेडण्यान उरलेली आसात ती सराच्या हातान जावची इतलेंच मागता आनी हांव सराक थँक्यू म्हणटा